आमचो जो हाजाचो वॅक्सिनेशन फाल्यां सॅटर्डे अंजुमन हॉलान आमचे जे हाजी जे आसा 80 सुमार हाजी 79 हाजी 2 हाजी जे आसा हे नेक्स्ट वीक जे आसा जे मेहरम जेंका ना ते जे आसा दुसरी फ्लायटीन जे आसा गोंयकार हाजी जे आसा सौदीक वयतले मेहरम कोणाचे ना तांकां जे आसा दुसरी फ्लायट जे आसा सरकारान जे आसा अवेलेबल करून दिल्या आनी त्या ग्रावंडाचेर ते नेक्स्ट वीक जे आसा फ्लाय जातले आनी आमची जी आसा फाल्यां वॅक्सिनेशन ड्रायव्ह दवरल्या आमी ट्रेनिंग कॅम्प जे असले हाजाचे सगळे आमचे ट्रेनिंग कॅम्प जाले आनी एक ट्रेनिंग कॅम्प आमी वास्को दवरपाचें केलां बिफोर हाजीज विल लीव फ्रॉम गोवा आनी 20 तारखेक आमची गोंयच्यान ट्रेन आमचे गोंयचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे पार्टीचे अध्यक्ष बाब दामू नायक यांचे जे आसता ब्लेसिंगा सकल जे आसा आमची ट्रेन जी आसा मडगांवच्यान जे आसा बॉम्बेक वयतली आनी बॉम्बेच्यान जे आसा 22 तारखेक जे आसा बॉम्बे टू जिद्दा आमची फ्लायट जी आसा फ्लाय जातली आनी जे फॅसिलिटीज हाज्यांक जाय गोंयच्या सरकारान माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान जे आसा सगळे तांकां फॅसिलिटीज जे आसा दिवपाचे जे आसा प्रयत्न लास्ट इयरी केल्ले आनी ह्या फावटी जे आसा सगळे फॅसिलिटीज तांकां अवेल करून दिल्या मेडिकल ग्रावंडाचे तांकां जे फॅसिलिटीज जाय मेडिकल जे आसा फाल्यां दवरला तेंचे मेडिकल ग्रावंडाचे आमचे मेडिकल जे GMCचे जितले लागता सगळें जे आसा फॅसिलिटीज प्रोवायड केल्ले कडा आमचो विश्वजीत राणे आमचो जो माननीय हेल्थ मिनिस्टर तेणेय आपले जे सगळे डॉक्टर्स नर्सीस फूल स्टाफ जो आसा फाल्यां आमकां प्रोवायड केला आनी तेकाच लागून ह्या फावटी आमकां फूल खात्री आसा की आमचोय ह्या फावटी हज जो लोक वयतले हाजेक सगळे जे आसा बरे भाशेन जे आसा हज परफॉर्म करून आहा त्या भाशेन जे आसा गोंयांक जे आसा परतून येतले. थँक्यू. सगळ्यान पयली गोवा स्टेट हज कमिटीचे तर्फेन म्हाजे वांगडा म्हाजो जो आसा मित्र एन एक्झिक्युटीव मेंबर गोवा स्टेट हज कमिटीचो समीर पलेदार आनी फूल आमची गोवा स्टेट हज कमिटीची टीम जे पहलगाम जे टेररिस्ट अटॅक जाला हेका आमी कंडेम करता आनी जो अटॅक इनोसंट जे आसा लोकांक मारला हें गोंयची जनते जावं आमची देशाची जी जनता आसा ती खंयच खपोवन घेवपाचो ना. एक स्ट्रॉंग मॅसेज जे आसा जसो सर्जिकल स्ट्रायक जाल्लो पाकिस्तान जो आसा वो मुर्दाबाद आसा पाकिस्तान मुर्दाबाद आसा आनी पाकिस्तान मुर्दाबाद आसा हें स्लोगन जे आसा आयज आख्खे देशान आनी आख्खे जे आसा वर्ल्डान जे आसा गाजपाक लागला की इनोसंट लोकांक मारपाचो खंयचेच जे आसा धर्मान म्हाका दिसता कोणाकूच जो आसा हक दिवना. इनोसंट लोक निहत्ते आनी इनोसंट लोक जेंचे कडेन कांयच ना जे आपली फॅमिलीचे वांगडा थंय जे आसा ट्युरिस्ट म्हणून भोंवपाक गेल्ले तांकां अशें करून मारप हें खंयचेच धर्मान जे आसा बरयल्लें ना. हे जे थोडे जे टेररिस्ट आसा हे इस्लामाक रॉंग जे आसा लोकांचे नजरेन हाडपाक लागला. आमचे इस्लामान अशें कोणाकूच मारपाचो खंयच जो आसा आमकां जे अधिकार दिवना. हेमी आख्खे वर्ल्डाक एक रॉंग मॅसेज दिला तेका लागून आमी हे कंडेम करता आनी सांगूं सोदता की हे पाकिस्तान्यांक हे टेररिस्टांक मारपाक लागून आमी जेन्ना जेन्ना आमच्या देशाक आमची गरज पडटली ते आमचे गोंयकार भाव जावं आमच्या देशाचे मुस्लीम जावं आमी सगळे आमचे अड्डे जे आसा मुखार काडून आमी हे पाकिस्तान्यांक जे आसा मारपाक आमी जे आसा सगळ्यांक जे आसा मुखार आसतले. तशेंच काल आमचे गोंयचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेणें बसून आपूण बर्थडे न करून हें जे आसा मॅसेज दिल्यात गोंयांक आनी देशाक की नेशन जो आसा हें फर्स्ट आसा आनी आमी तेका लागून जे आसा तेजी कौतुक करता आनी तेकाय जे आसा कॉंग्रेच्युलेट करता की तेणें येदो मोठो आपलो बर्थडे सेलिब्रेशन जे आसा जें पहलगाम अटॅक जालो तेजेर जे आसा तेणें सॅक्रिफायस केला म्हणून आमकां याद जाता आमच्या देशाचे आनी गोंयचे जे आसा एक्स चीफ मिनिस्टर बाब मनोहर पर्रीकर जो देशाचो डिफेन्स मिनिस्टर आसलो हेणें सर्जिकल स्ट्रायक केल्लें पाकिस्तानाचे भितर बॉर्डरीचे भितर वचोन जे आसा थंयचे जे आसा दहशतगर्द्यांक जे आसा मारून दाखोवपाचें जे आसा कार्य हें मनोहर भाईन जे आसा करून दाखयलें. हांव आमचे माननीय देशाचे जे आसा प्रधानमंत्री हेजे फाटल्यान सगळे आमी उबे आसा. हे आमकां खबर आसा हे जेन्ना डिसिजन घेतलें म्हाका दिसता पाकिस्तान आख्खें जें आसा व्हांवून वयतलें
आनी जेन्ना आमची इंडिया जी आसा उठोन आमची आर्मी तेंचे कडेन जे आसा आयज इतली जी आसा शक्ती आसा, आमची आर्मी इतली केपेबल आसा, आमची आर्मी कडेन इतले जे आमचा आयज सगळे आयज हत्यार आसा की हांकां घराचे भितून जे आसा घुसून हांकां सगळ्यांक मारून जे आसा आमी जे आसा शिवूंक शकता. तेका लागून आनीक फावटी आमी हो जो इन्सिडंट जाला एज अ गोवा स्टेट हज कमिटीचे तर्फेन हो इन्सिडंट जे आसा आमी कंडेम करता आनी मागता की आमच्या देशान जे स्टेप घेता, नरेंद्र मोदीजीन जे स्टेप घेतल्या पाकिस्तानाचे विरुद्ध सगळे जे आसा बायकॉट करपाचें, हे स्टँडाचे आमी जे आसा नरेंद्र मोदीचे वांगडा, आमच्या देशाचे प्रायम मिनिस्टर वांगडा, आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचे वांगडा आमी ठामपणे जे आसा उबे आसा.